जेका खरें म्हणजे राजकारणात कशें उलोवपाचें आसता हाचें बऱ्यापैकी ज्ञान आसा अशा मनशान आमच्या ह्या मित्राचेर जी चिखलफेक केली ताचो निशेध करपाक आमी हांगा जमले. खरें म्हणजे राजकारणात चिखलफेक आसता पण अजून गोंयचे इलेक्शन डिक्लेअर जावंक ना, ते पार्ट्यो बिल्ट्यो ज्यो कितें आसा तें कांय ठरोवंक ना अजून. आणि आधीच हे खंय तरी एक सुरवात करप कितें तरी आणि म्हणून कोणाक तरी टार्गेट करप, म्हणून कोरगांवांतल्या आमच्या मित्राक प्रशांत गावडेक टार्गेट करप ते खूप वाईट दिसता. खरं म्हणजे कोरगांव हो एक मोठो गांव ह्या मतदारसंघातलो, खूप मोठें वोटींग हे आमच्या गांवांत आसा आणि हो गांव जेणे जेणे सांबाळून दवरलो तोच राजकारणात यशस्वी जाल्लो आसा. त्याच्यामुळे बाबून हे जे कितें वक्तव्य केलें हें बरोबर न्हय. म्हाका दिसता की हाच्या फुडें ताणें खूब काळजी घेवची. ताणें जशें न्हय, सगळ्याच राजकारण्यांनी ही काळजी घेवची की एकमेकार खंय चिखलफेक करूंक जायना, एकमेकाच्या व्यक्तिमत्वाचेर दोश लावंक जायना आणि तुमचें राजकारण तुमी बऱ्या भाशेन करचें इतलीच विनंती ह्या निमित्तान करता. आणि बाबू आजगांवकर हांच्यांनी जे कितें वक्तव्य केलें ताचो हांव सगळ्या कोरगांव वासियां तर्फे निशेध करता. धन्यवाद. नमस्कार. आयज आमी शिवाजी चौक कोरगांव आसात. त्यामुळे सगळ्यांक पयलीं छत्रपती शिवाजी महाराजांक वंदन, तसेच कमळेश्वर पंचायतांक नमस्कार. आयज आमी हांगा जमले तर प्रशांत गावडे आमचे मित्र हांकां डेप्युटी माजी CM बाबू आजगांवकर हेनी हे शब्द वापरलो फटींग म्हणून, तेचो निशेध करपाक आमी हांगा जमलेले आसात. आणि तो आतां भाशणां करून जायना, भाशणां करपाची न्हू असो ताका आनी एक शब्द वापरलो. आतां बाबू सुद्दां भाशणां पेडणे मतदारसंघान करता. तो काय भाशणां करतना नोकरे दिता काय? आतां मतां ही भाशणां करून जायनात ना म्हणटा. मागीर आमी ताका प्रश्न विचारता की तूं आतां जे कॉर्नर मिटिंगेक येता भाशणां करता तेन्ना तूं काडून बोल्सान दवरल्या नोकरे, आतां तूं फटयता न्हू. पळय, बाबू आजगांवकर आमकां पेडणेकारान देव म्हणटा. देव जर तूं म्हणटा जाल्यार 4.5 वर्सां खंय आसलो. जशें इलेक्शन लागीं पावलें तसो तूं पेडण्यान एंट्री मार, तशेंच तूं लोकांक आमकां देवांक कितें कितें म्हणूंक लागलें. म्हणजे तूं पेडणेकारांक कितें कितें म्हणूंक लागलो न्हू. सुरवात केले 4.5 वर्सां पेडणे बरें थंड आसलें, कोणाची किटकीट नासली. पण हेणी पावल दवरची सुरवात जाली की फटींग म्हणपाक सुरवात केली. आयज जर तूं देव म्हणटा, देव कार्य म्हणटा ते आत्ताच वारयेक वचान येयले. कोण तरी वारयेक वयता, देवाचो खंयच्या तरी वाडदीस आसता तेका वयता, जत्रा आसता तेन्ना खंय तरी घोटी भरता. म्हणजे हे वार्षिक चालू आसता. खंय तरी वर्साक अडचण येयल्यारूच फुडल्या वर्सा जाता ती गजाल. मागीर तूं 4.5 वर्सां देव जर म्हणटा जाल्यार खंय वयता? खंय आसलो पेडणेकारांक सोडून गेल्लो? आयज खंय तरी तुका याद केली त्या देवांची? तूं फक्त पळोवन गेलो न्हू. आमी देव जर म्हणटा जाल्यार हांव तेजो निशेध करता की ह्या गजालीक तूं आयज पेडणेकारांक एक तर पेडणेकाराच्या नांवार तूं डेप्युटी CM गेलो, आतां कितें मुख्यमंत्री जावंक सोदता? कितें पेडणेकार पिशे आसा? तूं नाका जाल्लें वक्तव्य करतलो आनी अशें हे जावचें आनी खपोवन घेवचें ना. आनी हेच्या फुडें सुद्दां आमी सुद्दां हेचो निशेध करता. जर तेणी चूक मागूंक ना जाल्यार बाबूक हे फुडें वावरू हांगा फिरावंक सुद्दां मुश्कील जातलें. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. सगळ्यांक नमस्कार. आजचो विशय सगळ्यांक खबर आसा आणि सांगची गोष्ट म्हटल्यार प्रशांत म्हाजो म्हाका दिसता तुमच्या पयलींच्यान मी ताका वळखतात. जाली 40 वर्सां 40-45 वर्सां मी ताका वळखता आनी थंयच्यान जें आमचें रिलेशन आसा तें आमी केव्हाच तोडूंक दिवना, हेच्या फुडें तोडूंक दिवचो ना. आज एका गोश्टीक लागून ताका खूब वायट दिसला. मी ताका काही गोष्टी सांगले, पण ताका जर वायट दिसला जाल्यार ते आमी धरूं जाय की आमकांच तेणी म्हटलेले भशेन जाता. सो बाबू सारक्या मनशान असं करूंक जायनासला. अशें कोणाक जर लागतात ते शब्द वापरप ना. तुका राजकारण करच्या प्रत्येक राजकारण हय सुद्दां खूब जाण राजकारणी आसतले, आमच्या सारखे समाजकारण करतात. आमकां जास्त राजकारण लागना, पण
एक माझ्या भावाक किंवा माझ्या एका मित्राक जर अशा गोष्टीन वाईट दिसता तेका म्हाकाय वाईट दिसता तेका लागून मी बाबूचो निषेध करता.